आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. रानां आनी पर्यावरण खात्याचे मंत्री भुपेंद्र यादव हांची भेट घेत हरीत वाठार तशेंच शाश्वत उदरगतीचेर चर्चा केली. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हायती दिली. दिल्लींत मुखेलमंत्री हेर केंद्रीय मंत्र्यांच्यो भेटी घेवपाचे आसात. 4 दिसां पयलीं मुखेलमंत्री सावंत हांणी फामिली सयत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तशेंच हेर केंद्रीय मंत्र्यांच्यो भेटी घेतिल्ल्यो. 4 दिसां उपरांत परतून ते दिल्लीक गेल्यात. इतले मजगतीं दामू नायक हे लेगीत दिल्ली आसा. राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन, सरचिटणीस BL संतोष हांचे लागीं पक्षाच्या संघटनात्मक वावरा-विशीं बसका जातली अशी म्हायती दामू नायक हांणी दिली. केंद्रीय वेंचणूक आयोगान ST अनुसूचित जमाती खातीर 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेंत आरक्षण लागू करचें अशी मागणी भारतीय जनता पक्षान मुखेल निर्वाचन आयोगा कडेन केल्या. ह्या फाटभुंयेर भाजपच्या शिष्टमंडळान काल मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यांची भेट घेवन आरक्षणाचे प्रक्रियेक गती दिवची अशी मागणी केली. ह्या वेळार भाजपचे मुळाव्या कमिटीचे वांगडी गोविंद पर्वतकार, ST मोर्चाचे अध्यक्ष आनी ZP वांगडी मोहन गांवकार, ZP वांगडी अंजली वेळीप, धाकू मडकयकार, पुंडलीक रावतेसाय, सिद्धार्थ कुंकळेकार आनी शुभम म्हापशेकार हजर आशिल्ले. केंद्रान हें आरक्षण सगळ्या राज्यांनी लागू केलां आनी हे विशींचें विधेयक संसदेंत संमत जावन गोंय विधानसभेन ह्या विधेयकाक तेंको दिवपी थाराव लेगीत घेतला अशें पर्वतकार हांणी सांगलें. मुखेल निर्वाचन अधिकाऱ्याक निवेदन दिल्या उपरांत तांणी सगळी प्रक्रिया पुराय जाल्या अशी म्हायती दिल्या अशें पर्वतकार हांणी म्हळें. इतले मजगतीं गोंय विधानसभेन ST सीट आरक्षणाची अंमलबजावणी केंद्र सरकार आनी भारतीय वेंचणूक आयोगाच्या फुडल्या निर्देशांचेर आदारून आसा अशें मुखेल वेंचणूक अधिकारी आनी वेंचणूक सचीव संजय गोयल हांणी सोमारा सांगलें. कोंकण रेल्वे पुलीस अधीक्षक शेखर प्रभुदेसाय हांचे कडेन दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ह्यांचे पुलीस अधीक्षक प्रभारी ताबो दिला. पुलीस महानिरीक्षक KR चौरासिया हांणी काल ही अर्द काडल्या. दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ह्यांचे पुलीस अधीक्षक संतोष देसाय हे मायाच्या 31वेर पुलीस सेवेंतल्यान निवृत्त जाले. तांचे कडेन आशिल्ल्या पदांचो ताबो प्रभुदेसाय हांचे कडेन दिला. कोंकण रेल्वे पुलीस अधीक्षक शेखर प्रभुदेसाय हे IPS कॅडर अधिकारी आसून तांणी आदीं दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक म्हूण काम सांबाळ्ळां. महिला डिजिटल सशक्तीकरण येवजणेची कार्यावळ हालींच पर्वरे सुकूर पंचायतीन जाली. म्हायती तंत्रगिन्यान, इलेक्ट्रॉनिक्स आनी संचारण खातें आनी इन्फोटेक कॉर्पोरेशन ऑफ गोवा लिमिटेड वरवीं ही येवजण चालीक लायल्या. बायल मनशांक डिजिटल साक्षरताय, मुळावें संगणक प्रशिक्षण दिवप, डिजिटल सेवा वापरपाक आत्मविश्वास वाडप, तंत्रगिन्यानाचो सुरक्षीत वापर आनी शिक्षण, रोजगार आनी वैयक्तीक उदरगती खातीर संद हो ह्या उपक्रमाचो हेतू आसा. ही फक्त एक येवजण न्हय तर डिजिटल अंतर भरून काडपाची एक चळवळ. शारी केंद्रांतल्यान आसूं वा गांवगिऱ्या गांवांतल्यान आसूं, दरेक बायल मनशेक गोंयच्या डिजिटल अर्थवेवस्थेन वांटो घेवपाची कुशळटाय, आत्मविश्वास आनी प्रवेश मेळचो हाची खात्री करपाच्या हेतान येवजण राज्य सरकारान चालीक लायल्या अशे विशीं उलयतना म्हायती आनी तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. ही येवजण 18 वर्सां आनी वयर पिरायेच्या गोंयच्या बायल मनशां खातीर उक्ती आसा. ती अस्तुरी उण्यांत उणी 15 वर्सां राज्यांत रावपी आसपाक जाय. आतां मेरेन पर्वरे आनी दिवचले प्रशिक्षण सत्रां जाल्यांत सुमार 115 बायल मनशांनी ह्या कार्यावळीन वांटो घेतलो. हे येवजणे खाला बाणस्तारी, सांखळे, चोडण आनी पेडण्यां प्रशिक्षण सत्रां जावपाचीं आसात. वेधशाळेन 2 ते 7 जून ह्या काळान राज्यांत गडगडाटा सयत पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. 3 ते 5 जून ह्या काळान पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. सध्या आमी पूर्व मॉन्सून पावण्यार आसात. हो ट्रान्झिशन पावणो आशिल्ल्यान हवामानान खूब बदल जाणवता अशी माहिती भारतीय हवामान विभागाचे वैज्ञानीक आनी मुखेली नहुष प्रकाश कुलकर्णी हांणी दिल्या. पूर्व मॉन्सून पावण्यार हवामानान आर्द्रता वाडिल्ल्यान खूब कालोर जाता. हाका लागून लोकांक दनपारां, सांजवेळा तशेंच राती कडेन खूब कालोर सोंसचो पडटा. फुडले 1 ते 2 दीस परिस्थिती अशीच उरतली म्हणपाचें वेधशाळेन कळीत केलां. SAG म्हापशा पंगडान राज्य पावण्यावयली वेटलिफ्टिंग सर्तींत सांघीक वस्तादपण मेळयलें जाल्यार SAG कांपाल पंगडाच्या गोरक्षनाथ वाळफेकाराक आयर्नमॅन किताब फावो जालो. सर्त म्हापशेच्या शिमेर खोरली जाली. वेटलिफ्टिंग असोसिएशन ऑफ गोवान खेळां प्राधिकरणाच्या सहकार्यान सर्तीचें आयोजन केल्लें.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो आसतल्यो आज सांजवेळा 7:20.